देव बरो दीस दिवं सगळ्यांक. आयज आमी कवातो ह्या पाठांतलो उरिल्लो भाग घेवया. आदल्या भागांत आमी पळयलें सुरेखा आपल्या पुताची खूब काळजी आसता. ताणें आपलो संवसार आपल्याक जाय तसो केल्लो आसता आनी हें सगळें आपल्या वेदा खातीर करता अशें तें म्हणटालें. तर फुडें वचुया. हांव ताच्या कामांत चड लुडबूड करिनाशिल्लो. म्हाका असल्या गजालींची चड आवड नाशिल्ली. म्हजो खरो संवसार पुस्तकां, लेखन, संशोधन, सभा संमेलनां हो आशिल्लो. 2 वर्सां जाल्लीं हांव अध्यापनाच्या कार्यांतल्यान निवृत्त जाल्लों. पूण पयलीं परस चड व्यस्त आशिल्लो. वेद आमचो अपुर्बायेचो एकलोच पूत. ताका जल्म दिवपा सावन ल्हान व्हड करपाचें सगळें कश्ट सुरेखानूच काडिल्ले. ताचो अभ्यास, शिक्षण सगळें तेंच पळयतालें. इल्ल्यांतल्या कवात्यावरी तें ताची जतनाय घेतालें आनी ताच्या कश्टाक फळ आयिल्लें. वेद कार्डियाक सर्जन जाल्लो. विवेक म्हणटात ते आपल्या घरकान्नीच्या कामांत आडखळ हाडिनासलो. तांचे संवसार म्हणल्यार पुस्तकां, लेखन, शोधकार्य, संमेलनांनी वचप. विवेक एक निवृत्त अध्यापक, रिटायर्ड प्रोफेसर आशिल्ले, पूण आपल्या बरोवपाच्या कामांत व्यस्त आसताले. वेदाक ल्हानाचो व्हड सुरेखानूच केल्लो आनी आयज तो व्हड कार्डियाक सर्जन जाल्लो, म्हणल्यार काळजाचो दोतोर. म्हणटकच सुरेखाच्या कश्टाक फळ आयिल्लें. अमेरिकी सरकाराची फेलोशीप ताका मेळिल्ली. फाटलीं 5 वर्सां नामनेच्या मेडिकल रिसर्च सेंटरांत ताणें संशोधन केल्लें. हाचे फाटल्यान ताची आवयचीच उर्बा आशिल्ली. सुरेखा आतां 6 म्हयन्यांनी रिटायर जावपाचें आसलें. तें वेद गोंयांत येवपाची वाट पळयतालें. वेदाच्या भुरग्यांक मांडयेर खेळयत आपलें जाणटेपण सारपाची सपनां त्या आतां चिंतूंक लागिल्लें. वेद हो मोठो कार्डियाक सर्जन म्हणल्यार काळजाचो दोतोर जाल्लो, पूण हाचे फाटल्यान ताच्या आवयचीच उर्बा आशिल्ली. आवयनीच ताका प्रोत्साहीत केल्लो. आवयनूच ताका शिकवण दिल्ली. आतां सुरेखा जाणटें जावपाचें आसलें. ताका रिटायरमेंट मेळपाचें आशिल्लें आनी आपल्या वेदाच्या भुरग्यांक तें मांडयेर खेळयतलें हीं सपनां तें पळयतालें. सुरेखाच्या सपनाची याद जावन म्हज्या काळजाक भितरले भितर कापरी भरली. सकाळीं वेदान फोनाचेर म्हाका सांगिल्ली खबर म्हज्या काळजांत गुंजुल्लो कशी रुवरुवताली. आतां खबर कानांत गुंजुल्लो कशी रुवरुवप म्हटल्यार परत परत ती गजाल याद येवप. पप्पा, म्हाका आतां ग्रीन कार्ड मेळ्ळां. हांव आतां अमेरिकेंतूच स्थायीक जावंक सोदतां. हांगा म्हाका खूब संदी आसात. त्या उतराक ताणें गोंयांत येवन देशाची सेवा करप कितलें गरजेचें हें ताका समजावपाचो यत्न केलो. पूण आवयक ही खबर सांगपाची जापसालदारकी ताणें म्हजेरूच घाली. येदो व्हडलो काळजाचो दोतोर आसलो तरी ही खबर आवयक सांगपाक तो अनमनतालो. आतां विवेकाक खूब वायट दिशिल्लें. सुरेखाची सपनाची याद जावन ताचें काळीज भितरले भितर रडटालें. सकाळीं वेदान फोन केल्लो आनी ताका सांगिल्लें की आपल्याक आतां ग्रीन कार्ड मेळ्ळां आनी तो अमेरिकेंतूच रावपाक सोदता. थंय ताका खूब संदी आसात. खंय संदी म्हटल्यार चान्सीस. त्या उतराक ताणें गोंयांत येवन देशाची सेवा करप अशें हें बापायन ताका समजावन सांगलें. पूण ही खबर ताणें आपल्या आवयक सांगपाची जापसालदारकी बापायचेर घाल्ली. येदो व्हडलो काळजाचो दोतोर आसून लेगीत तो ही खबर आवयक सांगपाक भितालो. आतां अनमनप म्हटल्यार फाटीं फुडें सरप, टू हेजिटेट. हांव सकाळ सावन वेदान सांगिल्ली जबाबदारी कशी निभयतलो ह्या चिंतनांनी घुस्पल्लों. ही खबर आयकून वेदाचे वाटे कडेन
दोळे लावन बशिल्ल्या सुरेखाची गत कितें जातली. येवजूनच म्हज्या हातापांयांक गुळे आयिल्ले. आतां हातापांयांक गुळे येवप हो एक वाक्यप्रचार. सामको भिवप ताचो अर्थ. आतां तुमकां समजलें ना की विवेक खंयच्या चिंतनांनी घुस्पल्लो, तो कित्याक निर्शेल्लो. ताका वेदान सकाळीं फोन केल्लो की तो थंयच रावपाक सोदता, अमेरिकेंतूच रावपाक सोदता. ही गजाल ताणें वेदाक बापायक सांगिल्ली. आनी हो बापूय ही खबर आपल्या बायलेक, आपल्या घरकान्नीक कसो सांगतलो हें चिंतून तो मातसो बेजार आशिल्लो. वेद भारतांत परत येतलो. हांगा आपलें व्हडलें हॉस्पिटल उगडटलो. हांगाच्या लोकांक ताचो फायदो जातलो. एक नामनेचो काळजाचो दोतोर अशी ताची गोंयांतूच न्हय तर पुराय भारतांत नामना जातली. ताच्या हातांत आमच्या देशाची सेवा घडटली अशी जायतीं सपनां आमी दोगांयनी रंगयल्लीं. पूण त्या सपनांचेर उदक पडिल्लें. वेदान अमेरिकेंतूच रावपाचो निर्णय घेतिल्लो. आपल्या आवय बापाय विशींची लागणूक सोडूच आपल्या देशा विशींचे कर्तव्याचो ताका विसर पडिल्लो. आपल्या मुळाव्या शिक्षणा सावन मॅडिकलाच्या शिक्षणा मेरेन आपल्या देशान आपणाचेर इतलो खर्च केला. ताका फॅलोशीप मेळिल्ली न्हय, म्हटल्यार स्कॉलरशीप. तेन्ना आपणें आपल्या शिक्षणाचो लाव देशाक दिवन परतफेड करूंक जाय हेंवूय तो विसरिल्लो. आतां प्रत्येक आवय बापायचें सपन आसता की ताचो भुरगो व्हड जावन आपली तशी आपल्या देशाची सेवा करतलो हें तीं पळयतात. म्हणटकीच हांगा वेद गोंयान परत येतलो, आपलें व्हड हॉस्पिटल उगडटलो आनी लोकांची सेवा करतलो. ताची नामना गोंयभर तशें पुराय भारतभर जातली ही सपनां ह्या दोगांयनी पळयल्लीं. पूण तांचीं सपनां रंग घेतलीं अशें दिसनासलें. पूण ह्या सपनाचेर उदक पडिल्लें. आतां सपनाचेर उदक पडप हो वाक्यप्रचार. सपनाचेर उदक पडप म्हणल्यार इत्सा पुराय जावप ना. वेदान अमेरिकेंतूच रावपाचो निर्णय घेतिल्लो हाका लागून ताच्या बापायक खूब वायट दिशिल्लें. ताणें आपलें शिक्षण घेवपा खातीर, मॅडिकल शिक्षणा मेरेन ताका पावोवपा खातीर आपल्या देशान कितलो खर्च ताचेर केला हें तो विसरिल्लो. आनी ताची परतफेड ताका करूंक जाय हेंय ताका याद नाशिल्लें. खरेंच आवय बापूय आपल्या भुरग्यां खातीर कितलो कश्ट काडटा. ताका बऱ्यांतलें बरें शिक्षण दिवचें म्हणून तो दीस रात वावुरता. आपली आवड इत्सा मारून, गरज पडल्यार रिणूय घेवन ताका उच्च शिक्षणा खातीर विदेशांतय धाडटा. पूण भुरगें मात विदेशांतल्या लट्ट पगाराक आनी सूख सुविधांक भुलून आपल्या घरा आपली आवय बापूय वाट पळयतात म्हणपाचें विसरतात. आनी आवय बापूय मात भुरग्यांक वत्रेत दोळे धांपतात. वत्रेत दोळे धांपप म्हटल्यार भुरग्यांची यादीन जीण सोंपोवप. आतां तुमी पळयलांच आसतलें, प्रत्येक आवय बापूय आपल्या भुरग्या खातीर कितलो कश्ट काडटा. ताका बऱ्यांतलें बरें शिक्षण दिवपा खातीर तो दीस रात वावुरता. आपली आवड इत्सा मारून तो भुरग्यांची आवडे प्रमाणें वागता. ताका शिक्षणा खातीर कांय जाण विदेशांतूय धाडटात आपल्या भुरग्यांक. पूण विदेशांत गेल्या उपरांत थंय तांच्या लट्ट पगाराक, म्हटल्यार तांचो पगार पेमेंट जो आसता तो खूब आसता. त्या लट्ट पगाराक भुलून भुरगीं थंयच रावपाक सोदतात, थंयच स्थायीक जावपाक सोदतात. पूण आवय बापूय हांगा तांचे यादीन जीण सोंपयतात हें तीं विसरतात. विवेक सुरेखान पोरसांत साकून म्हाका मारिल्ल्या उल्यान हांव भानार आयलों. रोयिल्ल्या कवाथ्या लागीं उबें रावन उमेदीन तें म्हाका उलो मारतालें. पूण म्हजें निर्शेल्लें मन थंय वचपाक राजी नाशिल्लें. एक मन सांगतालें
हीच संद आसा. सांगून उडय एकदाचें. केन्ना तरी हें काम तुका करपाचेंच आसा. जड काळजान हांव कवात्या लागीं पावलों. नवनिर्मिणीची खोशी सुरेखाच्या तोंडार दिसताली. ते कवात्याचेर हात भोंवडायतालें. हांव शुन्य नदरेन कवात्या कडेन पळयत रावलों. चिंतनांनी आसतना सुरेखान ताका उलो मारलो आनी रोयिल्ल्या कवात्या लागीं उबें रावन तें ताका उलो मारतालें. पूण विवेक मात निर्शेल्ल्या मनान चिंतीत आसलो की हीच संद आसा आपूण सुरेखाक सांगून उडयतलो की वेद गोंयांत येवपाक सोदिना. पूण सुरेखाच्या तोंडार आशिल्ली खोशी पळोवन ताचें मन मातशें अनमनतालें आनी तो शुन्य नदरेन कवत्या कडेन पळयत रावलो. फाटले 2 दीस सुरेखाचे खोशयेक शीम मेर नाशिल्ली. खोशयेक शीम मेर नासप म्हणल्यार सुमरा भायर खोस जावप. सुरेखाक खूब खोशी आशिल्लें. कवातो, वेद ह्या उतरां बगर ताचें उलोवणेंच नाशिल्लें. मदीं वेदाचो फोन आयिल्लो तेन्ना सुरेखाच ताचे कडेन उलयल्लें. पूण वेदान आपल्या आवयक कसलीच जाग माग लागूंक दिवनासली. सुरेखाक काळखांत दवरप समा न्हय. वेद अमेरिकेकूच रावपाक सोदता हें आयजूच सांजवेळा सुरेखाक सांगपाचें हांवें थारायलें. आतां विवेक सुरेखाक सांगपाचें थारायतालो की ह्याच वेळार ताका सांगचें की वेद गोंयांत येवपाचो ना. पूण कितें घडलें पळोवया. सांजवेळा च्या घेवंक बसलां आसतना हांवें म्हणलें. सुरेखा इतल्यान मेजावयलो फोन वाजलो. वेदाचो फोन हांव वळखलो. आतां वेदाचो फोन आयलो असो हांव वळखलो कित्याक की भायल्यान जेन्ना फोन येता तेन्ना मातसो रिंग चड लांब वता. पप्पा फोनार वयल्यान उलयता वेद. पप्पा हांवें सांगिल्ली गजाल तुवें मम्माच्या कानार घाली? अजून ना. कित्याक? अशें विवेकान विचारलें. पप्पा हांवें अमेरिका सोडून गोंयांत येवपाचें थारायलां. कितें? खरेंच सांगता? हय पप्पा. फाटले जायते दीस तुमच्या विचारांनी म्हाका अस्वस्थ केलां. आतां हांवें थारायलां. हांव परत येतां. अमेरिका सोडून रोखडोच परत येतां. म्हज्या गोंया खातीर, म्हज्या देशा खातीर. अशें हांवें मुद्दामूच फोन व्हड करून म्हणलें. हय पप्पा हांव अमेरिका सोडून रोखडोच गोंयांत परत येतां. कितें? म्हजो वेद येता? च्या सांडून सुरेखा पोरसांत कवात्या म्हऱ्यांत धांवलें. कवात्याचेर अपुर्बायेन हात भोंवडायलो. ताच्या तोंडांतल्यान उतरां भायर सरलीं. म्हजो वेद येता अमेरिका सोडून. आतां ह्या पाठांत लेखिका आवय बापूय आनी भुरगें हाचें नातें स्पश्ट करता. आवय बापूय खूब कश्ट करून भुरग्यांक ल्हानाचें व्हड करता. तांचे खातीर रातीचे दीस करता. तांकां शिकयतात. जाय त्यो वस्तू हाडून दितात. तांणी शिकून व्हड जावचें, आवय बापूय आनी देशाचें नांव व्हड करचें अशें तांचें सपन आसता. आपल्या वृद्ध अवस्थेंत म्हणल्यार जाणटेपणान भुरग्यांचो धीर मेळचो, तांणी आपल्या सांगातान रावचें अशी तांची इत्सा आसता. आनी तोच भुरगो जर ताचे कडसून पयस वता आसलो जाल्यार तांचें मन दुखता. तीं निर्शेतात. तांच्या जिणेचो आदार ना जाता. जसो कवातो व्हड जातकच एका घराब्याक पोसूंक शकता तसोच भुरगो आपल्या मनशाची जापसालदारकी घेता. आपल्या जाणट्या आवय बापायक पोसता. ह्या पाठांत वेद गोंयांत परत येवन आपलें कर्तव्य पाळूंक सोदता. भुरग्यांनो, सांगपाचें म्हणल्यार आतांच्या युगांत चलयो आनी चले एकाच पांवड्यार चलतात.
तांकां समान अधिकार दिला. जसो चलो कुटुंबाचो सांबाळ करता तशी चलीय करूंक शकता. भुरग्यांनी शिकून सवरून आपल्या आवय बापायचें आनी आपल्या जल्मभुंयेचें आनी देशाचें नांव वयर काडचें, तांचो सांबाळ करचो आसता. ही शिकवण आमकां ह्या पाठांत मेळटा. तर नवीं उतरां अशीं आसात. संदी, बरो वेळ. अनमनप, फाटीं फुडें सरप. जबाबदारी, भार. निभोवप, मेकळें करप. गत, अवतिकाय. लाव, फायदो. परतफेड, परत दिवप. आवड, रूच. इत्सा, आस्त. सुविधा, साधना. वत्रेवप, याद काडून रडप. नवनिर्मिणी, नवें निर्माण करप. समा, योग्य. अस्वस्थ, उचांबळ. सगळ्यांक देव बरें करूं.